डिस्कशनाक घालपाक रिगार्डिंग DRS scheme म्हूण आयकलां आसत तुमी. गव्हर्मेंटाचे DRS scheme, deposit refund scheme म्हूण काडल्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा. ती इम्प्लिमेंट करपाक आसलो ती लोकांक ऑब्जेक्शन हाडून तेमी डिले केल्या. आतां हांगा वचून कितले जाणां खबर आहा ती ही आतां स्कीम म्हणल्यार it is suppose to be implemented from 1 October and therefore तुमी एग्री जाता जाल्यार we would like to register a strong objection to the same, as it will be a huge burden on the consumer. आमी ऑब्जेक्शन घालपाक हांगा आयल्या. मागीर DRS scheme म्हणजे कोण कितें तुमी एक पॅकेज प्रोडक्ट्स घेताय, ग्लास ग्लासान वो प्लास्टिकान, मल्टी लेयर्ड प्लास्टीक कॅनान, तेजेर इन एडिशन टू एमआरपी गव्हर्मेंटान प्रपोज केला एक 2 रुपये, 5 रुपये, नाजाल्यार 10 रुपये एक्स्ट्रा फारीक करपा पडटले एमआरपीचेर. आनी एक 2 रुपये थोडे प्रोडक्ट्सांचे, 5 रुपया आहा, थोडे प्रोडक्ट्सांचे 10 रुपया आसतले. मागीर तो प्रोडक्ट यूज करतरीच तेजेर एक QR code आसतलो. तो QR code घेवन, तो प्रोडक्ट घेवन वेंडिंग मशीन आसतली गव्हर्मेंटाची, ते रिवर्स वेंडिंग मशीन म्हूण, त्या मशिनार ते प्रोडक्ट घालपाचो आनी तुका ते पयशे परतून मेळटले. पयशे परतून कितको मेळटले? पयशे आतां QR code सारको आसपाचो. पॅकेजींग तुमकां जाणाय, धाडपाक लेबल आमी पिजताय, डॅमेज जाताय. सो हें डॅमेज जाता तर QR code is useless. मागीर तुका ते पयशे परतून मेळपा नाय. दुसरें, everybody will have to have a GPay account. आतां सगळे हो करून सगल्या कडेन जीपे ना. हो करून कॉमन मॅन तो जीपे यूज करना, सो तांकां रिफंड कितकोन दितले? आनी हें सगळें प्रायवेट कंपनी खातीर लोकांक तेमी. मागीर this will put a huge burden on consumer, specially women and senior citizen, ते who will have to carefully keep the packaging, म्हणजे ते लेबल तुवें सांबाळून दवरपा पडटलें आनी then go आनी त्या मशिनाक घालून, रिवर्स घालून तुका ते परतून पयशे परतून मेळटले. बट एक्चुअली हो सिस्टम तो ऑलरेडी चलता. There are many collection point. ताका हांव जाणा, नसाय एक आहा, ते तुवें प्लास्टीक बॉटल्स कितें कलेक्ट करून व्हरून दी, you get the money. ते कोड कोड काय लागना, ते लेबल बी काय लागना. You return the product or the packaging or कितें आहा तें परतून व्हरून दी. आनी I think even panchayat is collecting, but ते anyway they have to pay. But ते इंडस्ट्रियल एस्टेटान गेले जाल्यार you return the product, पयशे मेळटा तुका on everything. And everything has a value. Paper जावं, ग्लास जावं, प्लास्टीक जावं, सगळ्यांक व्हॅल्यू आहा. हे आतां आनी 10 रुपया एक्स्ट्रा फारीक करपाचें गरज ना आमकां. मागीर हे आतां प्रपोज केलां गव्हर्मेंटान to protect the environment from pollution caused by litter packaging. However, the DRS has not been implemented anywhere in India, but only in Goa. हे आनी इंडिया खंय implement केला. This is the experiment they are doing with Goa. But I mean, Goans, I think, are guinea pigs म्हणून इंग्लिश भाशेत. Guinea pigs. हय, guinea pigs. So आमकां एक एक्सपेरिमेंट करताय government of India in Goa. आतां एक आनी कितें जातलें? आतां हे टॅक्स लागता ते ओनली इन गोवा. आतां if you buy from Amazon, you don't have to pay. If you buy online, आनी करपा नाका. सो कितें जातलें? आमचे गोंयचे शॉपकिपराक म्हारग पडटले. सो आमकां लोक जाणा, 5 रुपया उणें हाडल्यार लोक खंय वयता. So people will be discourage. आमच्या लोकांच्या शॉपार हें आनी एक reason to buy from a local shop. So local ट्रेडर्सांक हें प्रॉब्लम जातलें. वायन जावं, सुपर मार्केट्स, हे सगळ्यांक हे परिणाम येतलो. Now, although the DRS was notified in 2024 Goa Gazette, no effort has been made to inform the village panchayat members or zilla. तुमकां कितें येयला इन्फॉर्मेशन गव्हर्मेंटाचे DRS-आचेर? हय, ग्राम ऑलरेडी येयल्ले. आतां आतां 2004. ऑलरेडी येयल्ले वचोवपा जाय. आमी सांगता, आमचे कडेन आतां नियरबाय कांय पेज ना. सो आमच्या एरिया काय येना म्हणटा, ऑलरेडी प्रिंट केल्ले. But this only about the machine. पूण इन्फॉर्मेशन शेअर करपाक इन्फॉर्मेशन. हय.